Exodus chapter 13 verse 21. सोरेस्पोर तांची सवे पैण करतलो. दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर कुपाच्या खांब्या रुपार आनी रातीक तांकां उजवाड दिवचे खातीर उज्याच्या खांब्या रुपार तो तांचे सवे वेतलो. अशे दीस आनी रात तांच्यान पैण करूंक जालें. Colossians chapter 3 verse 13. एकामेकाक सुसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोवंक कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया. तुमी दितात ते बोगसणे सोम्यान तुमकां दिल्ल्या त्या बोगसणा बरी जावं. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशवान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित केलो. राष्ट्रा खातीर प्रावादी कसो हांवें तुका नेमलो. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापासरशी वचोंक जायना. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मोळ काळीज म्हाका रचून दी. देवा, एक नवो तिरोत्मो म्हजे भितर घाल. Romans chapter 8 verse 31. इतले सकड आमच्या दोळ्या उजीर आसतना आनीकी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm chapter 34 verse 18. दैर सणलेल्यांक सोरेस्पोर लागीं आसा, गंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता. Lamentation chapter 3 verse 31. कित्याक सोरेस्पोर सदां काल पर्यंत सांडिना. John chapter 14 verse 14. तुमी कितें म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. Isaiah chapter 40 verse 29. तकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नातलेल्यांक तो गटाय दिता.